Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. फाटल्या 2 ते 3 दिसां आदीं मंत्री माविनान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार फुडल्या विधानसभा निवडणुकेक बीजेपीत आसतलो असो स्टेटमेंट केल्लो. माविनान चुकीचो स्टेटमेंट केला, पक्षाच्या अध्यक्षान दखल घेवची अशें मगोचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकार उलयल्लो. बीजेपीचो अध्यक्ष दामू नायकय म्हणटा, मंत्री माविनान केल्लो स्टेटमेंट खंय बेजबाबदार, पक्ष कारवाय करतलो. ताणें त्या भावनेच्या भरान थंय करपाक जाय म्हूण स्टेटमेंट केलो. पक्ष आसा, त्या पक्षाची काही रिती आनी निती आसा. म्हाका दिसता त्या नुसारूच आमी आमचें मार्गक्रमण करीत आसा. पक्षान पक्षाची भुमिका ही खूब जाणांक अजुनूय जर खबर ना जाल्यार तांच्यांनी ती पक्षाची भुमिका आनी पक्ष कसो आसता तो आपआपले परीन शिकून घेवची. पक्षाची रिती आनी पक्षाची एक निती आसा. पक्ष हो कोणाचें एक कोणे तरी स्टेटमेंट केलो म्हणून पक्ष हें करना. आनी पक्षाचे काही जर इतले जर सिनियरांनी जर आसा जाल्यार पक्षाचो मनीस हो जबाबदारीन स्टेटमेंट करतलो. जर पक्षाचो मनीस जर तो पक्षाचो न अजुनूय जर पक्षाची कार्यपद्दती जर ताका खबर ना जाल्यार तो बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. तो स्टेटमेंट स्पश्टपणे सांगता, बेजबाबदार आसा. अध्यक्षांची भूमिका काय असणार आहे त्यावर अध्यक्षांनी? स्पश्टपणे सांगता, स्टेटमेंट बेजबाबदार आसा. काय कितें भूमिका? करपाचें तें सगळें हांव पत्रकारांक सांगून किंवा सगळे जनतेक सांगून करचो ना. अध्यक्ष कितें करपाचो योग्य वेळाचेर योग्य फाटले फावट करतलो. पूण जेन्ना अशें ते हांव अशे अनेक गोश्टी आमी पक्ष करता, ते पक्ष आमी पत्रकारांक सांगून करता सांगत ना न्ही. आमी खंयच्याच आमदारांक किंवा खंयच्याच पदाधिकाऱ्याक उठ सूट पत्रकारां कडेन किंवा खंय तरी उठ्ठा आनी जाय तसो स्टेटमेंट कर म्हणून खंयच मोकळीक दिल्ली ना. आनी हें सगळ्या आमदारांनी लक्षांत घेवंक जाय. पक्ष हो शिस्तीन चलता, डिसिप्लीन चलता. आयज स्थापना दिवस आसा. पक्ष 46 वर्सां कार्य करीत आयलो, तो असोच आयलो ना. कोण तरी काय तरी स्टेटमेंट केलें आनी ताका मनान दिसलें कितें केलें म्हणून. पक्षाक स्वताची अशें एक कॅडर आसा, पक्षाक स्वताची अशी एक कार्यपद्दती आसा आनी त्या कार्यपद्दतीक लागुनूच आमी प्रत्येकाक हे प्रशिक्षण आनी वर्ग हे सगळे घेतात. ते डिसिप्लीन बीन शिकपाक लागून घेता. पक्ष जर एका दिशेन वचपाक जाय जाल्यार पक्षाक सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय आनी स्टेटमेंट करतना बी सावधगिरीन स्टेटमेंट करपाक.